नमस्कार. आजी हांव तुमका एक अन्नालनी कुत्ताल काणी सांगता ऐकयाची. एक गांव आशिल्ले. त्या गांवांतू एक ताक एक सान चल्ले चेडू आशिल्ले. एक दिसू चल्लेलुटू आनू आंगणांतू बैशिलो. आंगणा जगलेली बैशिल तबडी थंयची एक जगली खांबेरी एक कायळ आयले आनी बसले. चल्ले चेडू ते कायळ्याक पळयता आशिल्ले. पळयता आसतना ते चेडान अन्नाक निमगिले. "अना ते कसं नाना तें" म्हणून. तावडी अन्नान पळयले. "खंयचे विशय निमगिता बाय हो चल्लो" म्हूण. मागीर ताका तें एक कायळ दिसलें. तावडी म्हणल तो, "तें चेडा तें एक कायळो" म्हणून. तितले भितरी कायळ्यान काव काव म्हणून कुगूचे सूर केले. तेदना चल्ल्यान निमगिले. "आना तें कोणा आपयतासना" म्हणून. तावडी अन्नान म्हणलें, "तें तागेले मित्रांक, तांगेले संबंदांचांक पुरा आपयतास पुता" म्हणून. "वय वय" म्हणून बसलो. सलपळ वच्चांनी तितले भितरी चेडणान वापास निमगिले. "आना तें कसा नाना" म्हणून. बापूस ते कडेकडे पळयतना कायळे ताके तशील चाललो. तावड बापसून म्हणलें, "पुता तें कायळं ना" म्हणून. तावडी सलपळ वच भितर वापास चल्ल्यान निमगिले. "आना तें कोणा आपयतना" म्हणून. अन्नान वापास तितले मोगान चेडाक उत्तर दिलें, "पुता तें तागेल संबंदांचांक, तांगेल मित्रांक पुरो आपयत पळय" म्हणून. तशी त्या चल्ल्यान उणे पक्षी म्हळ्यार एक 50 पंतपुणी तांचे प्रश्न पदे पदे निमगिले. जाल्यार अन्नाक कोप बिलकुल येनी. अन्नान तितले मोगान पुताक प्रती पंत निमगिले तवळी उत्तर दिता आशिल्लो. "तें कायळ पुता तें तागेले संबंदांचांक, मित्रांक आपयतास" म्हूण सांगून उत्तर दिता गेल्लो. तशी समय वत्ता गेल्ले आनी चारको व्हड जाल्लो. चल्लो व्हड जावन तागेलें यव्वन आपावलो आनी आनू मंतारपणांतू आशिल्लो. तशी एक दिसू तेंचे आंगणांत बैशिल तवळी चल्ल्यान तागेले कामाचे पत्र घेवन कसे की बरयता आशिल्लो. तावळी तें आंगणांतूची एक कायळ येवन बसले. ते कायळ्या पळयल कुडे बापसूक फूड जाल्लेले विशय उडगासयले आनी ताणें पुत्ता निमगिले. "वय रे पुता तें कशें रे" म्हणून. चल्ल्यान ते कडेकडे पळयले. तावडे कायळ दिसले. "आना तें कायळ न्ही वे" म्हणलो. तितले भितरी कायळो काव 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 म्हणून सूर केले. अन्नान निमगिले पुताक. "वय रे पुता तें कोणा आपयतास रे" म्हणून. चल्ल्यान म्हणलें, "कोणा जेव आपोवन घेवं म्हाक कितें तूं कितें" म्हणलें. तशी ಸ್ವಲ್ಪ समय जाताना चल्ल्याक निमगिले अन्नान. "वय रे पुता तें कशें रे" म्हणून. पळयलें कायळ दिसलें. "आतां तितलें सांगिल्लें न्ही हांव तुका तें कायळ म्हणून" म्हणलें. आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ बतरी वापास अन्नान निमगिले. "वय रे पुता तें कशें रे" म्हणून. आनी मात तुपान पळयतना तें आनी कसं न्ही कायळो आशिल्लें. तावळी चारक्याक खंय नातिल तितलो कोप आयले आनी ताणें अन्नाक बिश्टयलें. "तुका एक पण सांगलां मात तें वचन हांवें कितलें पण निमगिता मंतारपण आयलां तुका. तें कायळो कोणा जाला आपोवन घेवं म्हाक कितें तूं कितें म्हूण सांगतास जाल्यार पदे पदे तेंचे प्रश्न तूं म्हाका निमगितू म्हाका काम सांगा कळपाना हांवें तुका म्हाका काम करूं सोड आनी नुत्त बई सांगा" म्हणून बिश्टयलें. तावळी अन्नाक मस्त बेजार जाल्लें. तावळी ताणें तागेल्या पुताक सांगलें, "वय रे पुता अशीच तूं सानपणांत आसतना एक दीस अशी एक कायळ येवन हांगा आंगणांत बैशिल्लें. तूं म्हाका 50 पंतपुणी हेंचे प्रश्न निमगिलेले आना तें कशें न्ही आना तें कोणा आपयतास म्हणून. जाल्यार हांव एक पंत वरां कोप्पनाशी मोगान विनम्र भावान तुका उत्तर दिता आशिल्लो. तें कायळो तें ताचे मित्रांक आपयता, संबंदांचांक आपयतास म्हणून. कोप्पनाशी उत्तर दिल्लें. जाल्यार आज हांव 2 पंत निमगूच भितर तुका कोप आयलो न्हय आसूं म्हूण सांगलें आनी आनू थंयच्यान उठून घरा भितर चमकलो. अन्नान वतरी पुता दिसलें. वय हांव चूक केल्लें अन्नाक कोप्पून बिश्टोवचें नज आशिल्लें म्हणून ताका मना गेल्लें. हे काणीचें तात्पर्य कसं चेडू कसं म्हणल्यार आनम आमकां मस्त मोगान मस्त सहन भावान पोसिताची
ತಂತುಲೆ ಥೊಡೆ ಪುಣ್ಯ ಮಿತಂಗ್ ವಾಪಸ್ ದಿವ್ಕ అని మొగాన్ పొడొన్ యొక్క तुमक्या काणी इश्चला म्हणलेता नमस्कार